32. Sorvesvara Mugaria Takadin Vasuya Totir Gorob Amche Darun Takavakanuya Sorvesvara Mugaria Takadin Vasuya Totir Gorob Amche Darun Takavakanuya Aki Pritum Soglo Somsa Tachahatan Dasa Unsuns Porvot Kol Kol Dori Tanets Godun Hardlia Sorvesvara Mugaria Takadin Vasuya Totir Gorob Amche Darun Takavakanuya. यायचे विसांत पेर्नाद आणि आंतोनेता रॉड्रिगेस देवाची देणी मेळ्ळ्यान ती ओळखून भाग्योन आंतोनीचे मजतीन देवाक दिन वाचतात. तशेंच रुबी आपल्या भुरग्यांचे देण्या पासत देवाक दिन वाचून तांकां बरे भाशेन सांबाळूंक मागता. तांचे बरोबर आमची देणी आनी मागणी देवा आमकां दवरून हे नोवेनांत भाग्योन आंतोनीची मजत आमकां आमी मागूया. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देवान आमकां दिला आनी देव दीत आसा. देव आमकां दिता कित्याक ताचो मोग हे दिवपांतल्यान आमचे मेरेन पावयता. आनी देव आमकांय दिवपी जावंक आपयता. आमी आमचो मोग गरजे वता सगळे आमी पावूं. आनी हे नदरेन जें कितें आमी दिता तो आमकां एक संबोध जाचे वरवीं आमी काळजांचो एक मेळावो करता आनी थंय देवाची पवित्रताय अणभवूंक आमी सोय घेता. आमच्या जिवितांत जायते पावट आमी अशें निस्वार्थी मनान दिलां आनी दुसऱ्यांक आमी समाधान केलां आनी खुशालकाय दिल्या. हे असलीं बरेपणां आमची ओळखून आमी देवाक दिन वाचुया. आनी आमच्या स्वार्थाक लागून गोडे जायते पावट आमी फकत दुसऱ्यांच्यो गरजो आमच्या व्हडपणा पासत वापरल्यात आनी आमी मान जोडटात असलीं जाल्या. असल्यो आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणे मागुया. बापा, तुवें आमकां सगळें दिलां पूण आमी दुसऱ्यांक गरज जेन्ना दिवपी जालीं ना. आमकां बोगोस सोमिया काकलुतकोर सोमिया काकलुतकोर क्रिस्ता जेजू कुर्सार उमकोळटना उदकाचो आनी रोगताचो निमणो थेंबो व्हांवसर तूं रितो जालोय पूण आमी रिती जावंक शिकलीं ना. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर देवाच्या पवित्र आत्म्या, तुवें तुज्या उसवडान मनशांक दुसऱ्या सरशी धाडले. आमी दुसऱ्या सरशी वचून दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखूंक शिकलीं ना. सोमिया काकलुतकोर सोमिया काकलुतकोर सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ कधीच चुकोना. नश्टें तें सगळें आमचें तान पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हे आमी खालत्या काळजान मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन.
बागीहून पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या क्रिस्ता जेजू मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताची राजवटकेच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालतां. ताचो निरोप परगट कर. वखदार आनी वखदा भायर परतून परतून सांग. विवाद करून मनांत रिगोय. खोड काडून दाखय. तांच्या गिन्यानांक उलो मार. पूण सगले सोंसणीकायेन आनी शिकवण दिवच्या मनान तशें कर. असलो काळ येवचो आसा की मनशां रोख बरे शिकोवणेक उपगतलीं आनी तांचे कान खरजोन नवलां आयकुचे आशेन आपणाकूच मानतात तसले एकारेक गुरू विचून काडटलीं आनी स्वताक कान बेरे करून गोपाताळां आयकूंक वेतलीं. पूण तूं जागृत राव. येतात तितले कोश्ट दोड धीर घेवन सोंस. शुभ वर्तमान परगटूंक भार घे. तुज्या मुणयारपणाचे कायदे बरे करून पाळ. हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें भावार्थ सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सर्व नितीमोन मुन्सुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक अत्रेकता तितल्यांकूय. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सगलीं म्हणुया म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दीसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. बळ म्हजें विरलें म्हूण म्हाका सोडूं नाका. जबाब म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. हांव कदींच विस्वास सोडचो ना. अदीक अदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. जबाब म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्पराचें बळ वाकाणीत वेतलो. तुजें सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो. देवा म्हजे तरणे पिरायेंतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुज्या औचर्याचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुज्या विस्वाशी मोगा पासत देवा म्हज्या विणो वाजोवन स्तोत्रांनी तुका दिनवासतलो. तुज्या मानाक किन्नरी घेवन गितां गायतलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवा. जबाब म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सोय सोय. कुशे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
आपले शिकवणेंत जेजून उरपंजीक मुळे देवशास्त्रा विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावलीं घालून भोवूंक, तेंट्यार सलाम घेवंक, देवस्थानांनी वयल्या आनी पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी जेवणाक पयल्यो स्वातो घेवंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्याचीं फितां घेवन विधवांचीं घरां दारां ते खावन उडयतात. तांकां ते म्हूण लांब जोडटी फावो जातली. आनी जेजू धर्म पेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालता तें चुत्रायन पळयोवन आसलो. आनी सोबार ग्रेस्त मनीस खूब दुडू घालताले. तेन्ना एक दुबळी विधवा आयली आनी तिणें 2 सुपुल्ले नाणें एक पावां इतलेच तातूंत घाले. आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हळें, पेटेन दुडू घातल्यात तितलेंय भितर हे दुबळे विधवेन उदीक घाल्यात. तर सगळ्यांनी ओगडें आसलें तांतलें घालें, पूण आपल्या दुर्बळपणांतल्यान आसलें तितलें आपल्या जेवणाक खाणाक जाय आसलें तें लेगून इणें घालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे भावां भयणीनो, आमी दिवप्यांक जायते तरेचे दिवप्यांक आमी पडल्यात. थोडे व्हडलीं व्हडलीं देणी दितात, कितलेच ओजारांनी दुडू दितात. आनी तरेन आमी जायते पावट तांची तोखणाय करता कित्याक तांणी दिलां म्हूण. दुबावीण ते दितात आनी ताणें दिलां. पूण आज जेजू ह्या असल्या दिवप्यां मदें एक दुसरी तोरा हाडटा. आनी जेजू म्हणटा आमी दिवपी जाता तेन्ना आमी खरेंच काळजांत दिवंक जाय. म्हजें काळीज रितें जाव मेरेन हांव दितां तेन्ना हांव मोगान दितां. आनी जेन्ना हांव दितां दुसऱ्यांनी म्हाका पळयोवंक तेन्ना म्हज्या काळजांत जाका हांव दितां ताचो मोग ना. तेन्ना मोग म्हजो व्हड. खरें म्हळ्यार हांव दिना, हांव घेतां. आनी देखून आयज शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा जायत्यांनी जायतें घालें. ताणें आपणाक चिमटो येता ते मेरेन पासून घालें ना. पूण तांचे मदली विधवा आयली. ती दुर्बळ, तिचे लागीं नासलें जेवंक लेगून, पूण तिणें आपणा लागीं आसलें तितलें दिलें. धर्म पेटेंत एके तरेन तिणें आपणाकूच रिती करून घाली. तिणें दिलां, तातूंत तिणें आपलें काळीज घालें. तिचो मोग तिणें घालो. आनी जेजू म्हणटा हें खरें दान. आनी ओसरेचे विधवेची जेजू तोखणाय करता. जायते पावट आमी दिता आनी आमी दिता दुसऱ्यांनी आमकां पळयोवंक. आमी दिता तें पळयोवंक आनी आमी दिता तेन्ना फोटो काडून तो पेपराचेर छापून हाडून हे तरेन म्हजी तोखणाय करप आनी घेवप्याचो मान ल्हान करप कसली चाल. आनी जेजू म्हणटा ते भाशेन जें कितें तूं करताय, तुजो उजवाद करता तें दाव्या हाताक दाखय नाका. इतलें गुपीत जावं दी तुजें दान. हे ओस्तोरेन तशें केलें. ती ओस्तोरी भुकेल्ली, तिचे लागीं न्हेसूंक नासलें, तरी पूण तें सगळें विसरता आनी मोग हे आपल्या थोड्या दुडवांतल्यान आपणाक रिती करून दिता. जेजूंचें कितें आपल्या शिसांक शिकयलें तें फकत ताची शिकवणूच जाली ना. जेजू आपुणूय तेंच जियेलो. आनी देखून तो कुर्सार आसलो तेन्ना रितो जावं मेरेन निमणो उदकाचो आनी रक्ताचो त्याचे कुशेंतलो थेंबो व्हांव मेरेन जेजू दिलें. मोग दिलो, जिवीत दिलें. आनी तरेन जेजू आमकां जेजू जाता आमकां उत्तम नमुणो. नांव जोडूंक, व्हडपण जोडूंक न्हय, पूण काळजाचे खोलायेन काळीज रितें जावं मेरेन ओगेपणाच्या संदर्भांत तें दिवंक. आनी देखून आज उद्गार आमी आयकला, खुशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गेचें राज तांचें. आमी खुशे मनान दिता, तातूंत आमी काळीज घालून दिता आनी देवाक मानता. भाग्यून तातूंत जाची नोवेनां आमी करता तोय दिवंक शिकलो.
भुकेल्ल्यांक ताणें दिलें, पिडेवंतांक ओगेपणाची ताणें सेवा दिली आनी ताच्या ह्या असल्या उदारपणांत आमी बी वांटो घेता आनी आज लेगून आमी दीत आसा. पाव देसां तातून म्हूण भाग्यून तातुनीचो उंडो हें उदारपणाची चाल ही दिता. कित्याक तो दिवंक शिकलो, व्हडपण सोडूंक न्हय, पूण भुकेल्ल्यांक पावूंक, असोकतांक पावूंक, पिडेवंतांक पावूंक. आमी क्रिस्ती भावार्थी अशीं जावया. आमचे व्हडपणाक न्हय, पूण गरजे वता सवें आमचें काळीज उक्तें आनी रितें करून दिवंक आनी हें दीव पडयता. सुर्गींचें राज हाचे वरवीं बांदून येता, हें बांदून हाडूंक आमी दिवया आनी शिकुया. आमी गीत घेवया C8. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. काकलूच सारा बापा, तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचें सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळ आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूर तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती परगट्टाव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे कसोत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खावस, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. आमी दुसरो उद्गार बुडून भावार्थाचो गुड परगटुया. सुमिया जेसू आमी ओंडो खाताव आनी कालचिंतलें पियेताव, तितलीय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सडगुणची काल तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजू कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tia Jesu vorvi, Tia Jesu sangata, Tia Jesu thai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर्घ आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सोडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबीं आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रगत आमी शेंगवेताव ती आमची जोडटी आनी कास्ताडी नासा, पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अकोती. ही देवाची शेडी ओतो जेजू जाणें आपणाक आख्खोच रितो करून आमकां दिलो आनी खऱ्या उदारपणाची आमकां देख दवरली. हो जेजू परतून आमकां सुपूर्ण करूंक आनी बरोवन दिवंक
आमच्या काळजांत येता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो करसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया R42. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बगर स्वतान आनी करुण्यांनी तुजे थंय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. फाल्यां आयतार, फाल्यां पवित्र त्रित्वेची परब, मीस सकाळीं 8 वाजता. बाग्यून तातून एक मागणें, बाग्यून तातून तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विजमिता आयकून व्हड बरवशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दुयेड नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता. नमन तुका बाग्यून तातून निर्मोळकायेच्या लिली फुलां, नमन तुका जाणवाईच्या सागोरा, नमन तुका दिव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दुर्मदुता. म्हजें जिवीत नितोड निर्मोळ कर, म्हजें मोल जाणवाईन बोल, म्हजें काळीज दिव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी पुरगुटूंक म्हाका शिकय. बाग्यून तातून दुखेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दोळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजें दोळतीर आनी उपद्रे, उस्के आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे वेंगीत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गुरजूक ट्युकर आनी म्हाका उपकार मेळून घे. तुका जाय तें हे वेळार तुवें मागचें.
भाग्यून तातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गोरजांक खान दी आनी म्हज्या हुस्क्या खुंदीतलो म्हाका निभा. देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोणती बरी काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे विंगीत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याची देणेनी भरतलो म्हूण आस्त बाळगिता आनी बरवंशान रावता. भाग्यून तातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आडकोड्यांक सांपडलेल्यांक कादा, तोंटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोड थंड जाता, सगळीं पेरिगां ना जातात, सगळे दिसतले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात. उज्याच्या धर्मखांबीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू परतून मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुज्या अजापांच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. ओचोऱ्यांच्या भाग्यून तातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळकाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय, कालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराकाल चलूं. आमच्या बाब साहेबाक, आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव म्हणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी ते जावंक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेडयांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन. भाग्यून तातून आमचे पासून मा. आमी गीत घेवया U25 पयलो आनी दुसरो श्लोक.